राखी नायक, पंच मेंबर ऑफ नेत्रावळी पंचायत, तशेंच एक सोशल वर्कर. आयचो जो मुद्दो आज तुमचे मुखार येवपाचो मुद्दो म्हजो इतलोच आसा की जेन्ना आज गोंया भितर 191 पंचायत आसा आनी पंचायती भितर आमी पंच मेंबर, जेन्ना पंच मेंबर आसतात आमकां सर्टन ड्युटीज एज पर द पंचायत राज एक्ट ह्यो दिल्ल्यो गेल्ल्यो आसता आनी आमकां पावर्स आसता. त्या हातूंतल्यान आमी गांवचे विकास, गांवच्यो समस्या, गांवच्या लोकांचे विशय हे आमी मांडटात आनी ताजे खातीर आमकां फोर्थनायट मिटिंग्स आसता. ह्या मिटिंग्सांनी आमी रेजोल्युशन्स घेता किंवा जे विशय आसा जे डिस्कस करता आनी हातूंतल्यान आमी एक गांवा खातीर आमच्या लोकां खातीर जी सोल्युशनां किंवा तांचे खातीर विकास करपा जाय, वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट हाडपा जाय, अशी कामां चलत आसा. हांव ज्या पंचायतींतले सरपंच आसा ती जावन आसा नेत्रावळी पंचायत आनी ह्या पंचायती भितर जवळ जवळ म्हाका दिसता हांव 2 वर्सां जालीं निवडून आयलां आनी ह्या पंचायतीचो जो कारभार आसा तो आज सारको ना. आज ह्या पंचायती भितर जेन्ना आमी एज अ पंच मेंबर म्हणून आमी लोकांचे प्रश्न मांडटात, जेन्ना आमच्या वार्डा भितर ज्यो बांयो, न्हंयो, झऱ्यो ज्यो आमी आमच्या एनवायरॉन्मेंट प्रोटेक्शना खातीर जेन्ना आमी विशय करता, आवाज उठयता, आमच्या गांवा भितर जे जे प्रोजेक्ट जाता आनी त्या प्रोजेक्टा भितर जे करप्शन जाता, इन्फिरियर क्वॉलिटीचे कामां जाता, ताजे अगेन जेन्ना आमी कामाचेर आवाज उठयता, आज आमचो आवाज सरळ सरळ दामिल्लो गेल्लो आसा. हांव तुमकां सांगता, जवळ जवळ 1 म्हयनो, 1 वर्स म्हणल्यार हें सगळें चलत आसा. जेन्ना आमी पंचायती भितर उलयतात आनी आमी कितें सांगतात तेन्ना हे जे सरपंच आसता तांकां आज दिसता की आमी आज सरकाराचे मनीस, आमी आज मिनिस्टराचे मनीस, आमचो सरकार, सो आज आमकां कोणूच कांय करूं शकना. सो अशा हातूंतल्यान जेन्ना आवाज आमी काडटा, आमचो आवाज आज आयकल्लो गेलो ना. आज एक सांगता तुमकां की फाटलीच मिटींग 31 मे जेन्ना आमची फोर्थनायट मिटींग आशिल्ली, ह्या वेळार जेन्ना हांवें जे आमच्या नेत्रावळी खातीर जी पब्लीक वेल आसा ताजे विशयान प्रश्न विचारले, जे आमच्या नेत्रावळी गांवा भितर जे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा, 3 म्हयने पयलीं जे रस्ते जाले आनी प्री मॉन्सुनाचो शावर जे 1-2 दडको जाल्या पूण तातूंतल्यान आज हे रस्ते व्हांवून गेल्या, हाजे विशयी जेन्ना आमी विचारलें तेन्ना सरपंचाची इतली दादागिरी की तांणी सरळ सरळ हातूंत भितर म्हाका सांगिल्लें आसा की आपले भितर चड पडनाका, चड दादागिरी केल्यार तुका सरळ आर पार करतलो. इन द सेन्स तो सांगता म्हाका तूं सरळ तुका मारतलो हाजी धमकी हो दिल्ली आसा. ह्या अनुशयान इवन तुमकां हांव तांणी जें केलां आज हे आजूच न्ही, हे जवळ जवळ 1 वर्स चलत आसा. पूण जेन्ना आमी कोणा कडेन दाद मागतली, आमी जेन्ना एज अ शिकिल्लीं मनशां ह्या पंचायती भितर येता आनी कितें गांवा खातीर करपाक सोदता, कारण हांव ज्या वार्डांतल्यान येता वार्ड नंबर 2 हो स्पेशली तुमकां सांगता हो RSS डॉमिनेटेड वार्ड, जातूंत भितर ST लोक आसाय 90%. अशें आसून सुद्दां ह्या लोकांनी म्हाका एज अ ओपोजिशन म्हणून निवडून दिलें आनी तेवूय बी जे आयचे तेले हायस्ट मार्जिनान. सो ह्या हातूंत ह्या लोकांची अपेक्षा आसा की इतलीं वर्सां हांगा जी कामां जालीं ना, आमचेर जो अन्याय जाता ताचेर आवाज उठोवचो आनी हेंच काम हांव आज पंचायती भितर करता. पूण आज हो सरळ सरळ जे आज सरपंच जे आज तातूंत प्रतिश्ठीत सरपंच बसल्यात, जे खुर्ची घेवन बसल्यात, जो पावर तांकां खबर ना, आज तांकां पंचायत राज एक्ट म्हणल्यार कितें खबर ना. स्पेशली जेन्ना हांव जेन्ना कागाळी करतालें आनी त्यो आयकल्ल्यो वचनाशिल्ल्यो तेन्ना हांव प्रत्येक गोश्टी इन रिटर्न दितालें, इन रायटींग. पूण आज ह्या सरपंचाक ABCD सुद्दां कळना. आमी जी लेटरां तांकां इनवर्ट करता किंवा दिता, मिटिंगेचे डिस्कशनां येता तेन्ना तांचो मिनींग कळना. पूण ताजे खातीर ते वाऱ्या वयल्यो खबरी करता आनी अपशब्द वापरप चालू आशिल्लें. सो ह्या हातूंतल्यान हांवें लास्ट म्हजी मिटींग जाल्ली 31 मे, ही मिटींग हांवें म्हज्या मोबायलार रिकॉर्ड केली आनी ह्या रिकॉर्डिंगाक तुमकां दाखयता. एक जेन्ना विशयाचेर जेन्ना हांव सरपंचाक सांगता की म्हगेली लेटरां तुमी पळयात, म्हगे लेटर वाचा आनी म्हाका उत्तर दिया, तेन्ना तो सरळ सांगता की तूं चड उलयनाका.
सरपंच जेन्ना हे पळय अर्जंट एक्शन रिक्वायर्ड कंप्लेंट रिगार्डिंग सब स्टँडर्ड वर्क ऑफ करप्शन एलिगेशन अगेन्स्ट कॉन्ट्रॅक्टर. आमच्या हांगा वार्डा भितर 2 रस्ते जाल्ले आसा. हे रस्ते हे प्री मॉन्सून शॉवरूच जाले ना, टोटल रस्ते व्हांवून गेले. ताजे नंतर हांवें जेन्ना फोर्टनायट मिटिंगेचो बूक पळयलो ताजे पयले हाजी बिलां पेड केल्या आनी बिलां पेड करतना हे रेजोल्युशनां आमकां खबर सुद्दां ना. रेजोल्युशनां घेता आसतना अनामियास घेतला म्हणून बरोवप आनी आमकां सांगप सुद्दां ना, हो विशयूच मिटिंगेक हाडप ना. तेन्ना हांवें ताका विचारलें की तुमी जेन्ना असली कामां करतात आनी तुमी भितर आमकां इनवॉल्व करनाकात, कित्याक आमकां कळनासतना आमी ओगी रावपाची न्ही. ताजे नंतर हांवें हें रिटर्न लेटर दिलें आनी त्याच दिसा कॉन्ट्रॅक्टर भायर बसून आशिल्लो बिलां व्हरपाक हे 2 हाजेर. सो हे लेटर पयलीं ताणें म्हणलें की तागेलें हें दिवपाचें आनी जेन्ना म्हजें लेटर सेक्रेटरीन वाचलें ताका सांगलें की हांवें म्हणलां की ह्या हाजेर चवकशी जावची आनी हे जो पर्यंत हाजें एक्शन जायना कॉन्ट्रॅक्टराचें जें कितें आसा तें दिवचें न्ही. प्लस नवीन कॉन्ट्रॅक्ट जाता तेन्ना हांकां बॅन करचें, कारण आमच्या आज हांगा लोकांचो पयसो टॅक्स पेयर्साच्या पयशान आमची उदरगत आज चालू आसा. सो ह्या हाजे खातीर आज सरपंच तो चाळवलो आनी लास्ट तो म्हाका म्हणटा की तूं चड म्हजे भितर पडनाका, हात धरून आंगार येवन की चड जर केल्यार तुका आर पार करतलो, म्हजे भितर पडनाका. सो आज पंचायत राज एक्टा भितर जर 4 जर तो फोर्टनायट मिटिंग्स आमी अटेंड करना जाल्यार वी आर लायबल फॉर डिस्क्वॉलिफिकेशन. इतलो जर तो पावर ह्या मिटिंग्सा आसा जाल्यार एक बायल मनशेक एक सरपंच ही इज द चेअर ऑफ दॅट मिटींग. ताणें आज बरे भशेन हेल्थी डिस्कशन करून जे कायद्यान सांगलां तें करपाचें हातूंत आज आमकां ह्युमिलेशन फेस करप, इतलें थ्रेटनिंग दिवप आनी आज हातूंतल्यान हे एकूच दिसाचो प्रकार न्ही, हे कितलेय म्हयने चलताले. पुणून म्हाका व्यक्त केल्यार प्रत्येक सगळे मनीस तांचे आज नेत्रावळी पंचायती भितरली सिस्टम जाल्ली आसा, तेरी भी चूक मेरी भी चूक, हांव तुजें धांपता तूं म्हजें बूक धांप. सो आज हे प्रत्येकाले मेळून केल्लें करप चालू आसा. आनी जेन्ना आमी अशे मनीस हातूंत भितर आवाज उठयता हे आज आमकां अशें करता. आज हें हांवें मोबायलांतल्यान रिकॉर्डींग म्हजें ऑन आशिल्लें म्हणून आज हें लोकांक कळ्ळें. तर बश्टे तर हांव जर आज एलिगेशन घातल्यार लोक म्हणटा आशिल्ले राखी आज पब्लीक हें घेवपाक सोदता, पब्लिसिटी घेवपाक सोदता, सहानुभुती म्हणून आज उलयता. सो आज म्हाका सांगा, एक बायल मनशेक ही वागणूक दिवपाक सरपंचाक कोणी रायट दिला? आज ताजो पावर कितें? आज हें आमी जेन्ना गांवांत जें घडटा जें विचारता हें आमची चूक. जेन्ना एक पब्लीक बाय आसा जी पंचायतीच्याच 114 आसा आनी तिचे सायडीक आज कन्स्ट्रक्शन घर जालां आनी सोंपपी फक्त 9 मिटरार आसा आनी हांव जवळ जवळ 2 वर्सां ह्या हाजे खातीर झगडटा की सोंपपी तो डिस्ट्रक्ट करचो, ताका तो यूज करपाचो, जेणे करून जी पब्लीक वेल आसा ती आज उरची. कारण आज वर्ल्ड एनवायरॉन्मेंट डे, आमी आमच्या हातूंक हें सगळें सांबाळपाक जाय आनी बांयो झरो बाय म्हणटी फक्त उदक पिवपाक न्ही, इट इज अ रिचार्ज पॉयंट. आज जेन्ना मॉन्सुनाचें उदक येतलें तें बांयक वतलें, तें भितर वचून आमचें वॉटर टेबल आसा हें वाडटा. हातूंतल्यान जेन्ना सरावंडींग झाडां आसा किंवा हें सगळ्या खातीर एक तरेचें एक बॅलन्सींग काम करता. सो आज हें जें आज तांकां कळना किंवा तांकां हाजी आयकपाक गरज ना, जेन्ना आमी सांगता हें आयकनात. आज हांवें जवळ जवळ व्हिडियो धरून सगळ्या कडेन दाद मागता. प्रत्येक फावटी लेटर ते म्हणटा करना, तूं लेटर कर, कंप्लेन कर. म्हणजे प्रत्येक गोश्टी खातीर आज आमी कंप्लेनी करीत बसपाच्यो. आज हे पळय ह्या कारणां खातीर हांव विमेन्स पोलीस स्टेशन भोंवता. ती म्हणटा हांगा जावपाना, ती सांग्यार वतली. आतां हांवें डायरेक्टर पंचायती दिल्ल्या, ती आज काय मेळूना, ती केन्ना येतली, म्हाका आपयतली, विचारतली. म्हणजे हें हॅरेसमेंट करप. लास्ट आमचे सारकेले जे आमी आज ह्या हातूंत भितर हांव जवळ जवळ म्हाका दिसता 2 वर्सां हातूंत इलेक्ट जाला, पुणून ह्या हातूंत भितर मोर दॅन 12 इयर्स राजकारणां भितर आसा आनी ह्या राजकारणांतल्यान हातूंत गोंयचे हांवें साबार विशय घेतल्या, लोकांची इनजस्टीस हांवें घेतल्या. आनी जेन्ना म्हजेर इनजस्टीस जाता, हांव जेन्ना हें स्वता फेस करता तेन्ना हांवें ओगी रावपाचें आनी आयकून घेवपाचें. कित्याक म्हणून आयकून घेवपाचें? आज इलेक्टेड आसा, म्हज्या वार्डांतल्या लोकांचो आज विश्वास आसा आज म्हजे, ज्यांनी हें सगळं फ्लोचे अगेन्स्ट येवन म्हाका आज वोट केलां. सो तांचे मदीं म्हजी इमेज कितें वता? आज हे म्हाका इतले त्रास करप चालू आसा, हें हॅरेसमेंट आसा. सो आज हांव सरकारा कडेन विचारतां, आज तुमी व्हडले बायलां खातीर इतलें करता. एक जर तर बायल एक इलेक्टेड जर म्हाका खबर ना, बाकीच्या हातूंत भितर मे बी अशेंच आसतलें, त्यो ओगी रावता आसतल्यो, पूण राखी नायक हे ओगी रावपाचो प्रकार न्ही. कित्याक हांव कायद्यान आसा. आज हांवें ज्यो गोश्टी केल्या लेटर वर्क दिवन केल्या आनी म्हजी जी ड्युटीज आसा, जे एक्ट आसा त्या एक्टा
कारभारा भितर हें कितें चल्लां, कारण गोंया भितर किंवा हातूंत भितर पंचायत ही आसता तीच मेन गव्हर्नन्स. बेजीक तळाघरा लोकांचे जर गव्हर्नन्स बरें उरतलें जाल्यार पंचायत ही बरी आसपा जाय, सस्टेनेबल आसपा जाय. जर पंचायती भितरूच जर अशी दादागिरी चलता आनी जे कोण काम करपाक तांकां चेपिल्लें वता जाल्यार ह्या हांकां गांवचो आनी अशें प्रत्येक हातूंत भितर गोंयचो विकास मागीर जावपाचो कसो. हो आज हांव लोकां मदीं आज येवपाचें इतलेंच कारण की हो विशय एक पंचायती पुरतो नासतलो, खूब हातूंत आसतलो की आज हें अशें झडना. सो आज हांव न्याय मागता, म्हाका सरकारा कडल्यान आज न्याय जाय. आज ह्या सरपंचाचेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक आज हांवें आज आवाज उठयलो, फाल्यां म्हज्यो परत फोर्टनायट मिटिंग्स आसतल्यो तेन्ना हांव प्रत्येक फावटी म्हगे मोबायल ऑन करून बसपाना. म्हाका प्रत्येक हातूंत ह्युमिलिएशन फेस करचें पडटलें. म्हाका प्रत्येक हातूंत धाक दाखयलो वतलो की तुजें कामां जायना, म्हाका त्रास केल्लो वतलो, म्हजीं कामां पास करून दिवपाना जे जेन्युअन आसून म्हाका इतलें फ्रस्ट्रेट करतले. लास्ट लोक कितें करता, ह्या हातूंतले आनी नाका म्हणटा आनी घराक बसल्यार बरें म्हणटा. सो हो प्रकार आज घडचो न्ही. तांकां दिसत राखी नायक भिला, राखी नायक केन्नाच भिवचे ना. राखी नायकान लोकांचे आज विशय घेतल्यात. सो जेन्ना म्हजेर इनजस्टीस जाता तेन्ना हांव भिवचें ना. आनी आज हांव पळय तरी पूण हांव बिलीव करता की गव्हर्मेंट फोरम म्हाका थोडो तरी विश्वास आसा की हातूंतल्यान तरी वतलें. सो हांव ट्राय करूं म्हणून आज तुमचे मदीं आयलां. तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकाराक इवन आमचे सांग्या वयलो जो मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय हांकां इवन जो माविन गुदिन्हो आसा आनी डॉक्टर प्रमोद हांचे कडेन मागता की तुमी इंटरवीन जाय आनी अशे सरपंचाक फक्त तुमच्या पॅनलाचो तुमच्या पक्षाचो म्हणून न्ही, आज तुमच्या त्या एक सरपंचाचेर होल गांवचो विकास उरला. सो असले मनशाक ताबडतोब स्टेप डावन करपाक जाय. तशें डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन हाजेर इन्क्वायरी इनिशिएट करपाक जाय. हें म्हजो डिमांड आसा. तशेंच ज्या आतां ज्यो फोर्टनायट मिटींग जातल्यो ताका एक CCTV इन्स्टॉल करची अशें म्हजी मागणी आसा. कित्याक आज हांवें रिकॉर्डिंग करूं ना जाल्यार म्हाका सगळें पिशाक काडटा आशिल्ली हें कितें उलयता आनी कितें म्हणटा. सो प्रत्येक फावटी आमी मोबायल ऑनूच करून रिकॉर्डिंग करतली, रिकॉर्ड घेवन हें पॉसिबल ना. सो म्हाजें मत आसा की आमचे पंचायती भितर CCTV इन्स्टॉल जावची. आनी जरी तर सरकाराक शक्य ना जाल्यार हांव सांगता आमकां जो पंचायती एज अ पंच म्हणून जो कितें आमकां मानधन येता ते 2-3 म्हयन्याचे म्हणजे कट करचे आनी तातूंत तरी इन्स्टॉल करची जेणे करून आमकां आमचे विशय आनी अश्यो बायलो ज्यो आसा तांकां ह्युमिलिएशन फेस करपाक लागचें न्ही. PHS हय, हांवें विमेन्स पोलीस स्टेशनार कंप्लेन फायल केल्या. तशेंच हांवें डायरेक्टर पंचायती कडेनूय केला. आनी हो जो सरपंच आसा तो फक्त इतलेंच काम करना. सो आमकां तागेल्यो आनी भानगडी म्हळ्यार ज्यो PHS जे प्रायोरिटी हावज होल्ड जे कार्ड आसता, जे रेशन कार्ड आसता, जेणे करून गरिबां खातीर जी स्पेशली केल्यार फुकट रेशन मेळटा. जाल्यार आज हो सरपंचाचे एसेट पळयल्यार तो स्वता एक 17-18 लाखाची गाडी घेवन भोंवता. ताचो घर आसा सारको बंगलो, ताचे ट्रक जे आसा ते कर्नाटका सारक्या हातूंत भितर कामाक आसा. आनी आज हो PHS स्कीम यूज करता. 298 हे नंबर ताजो PHS कार्डाचो. सो आज हातूंतल्यान एक सरपंचान आज तुमकां खबर नासतलें एक सुधा गांवकर म्हणटा एक बायल आसा तिचे आज तिचे कडेन कांयच रेशन कार्ड ना, कांयच तिका ST आसून ST सर्टिफिकेट ना. हाजेर आमी तिजो आवाज उठयल्लो. आमी जेन्ना हातूंत सरकारा कडेन उलो मारलो तेन्ना माननीय सभापती जे श्रमदान कॉन्सेप्टा अंडर तिका आज घर दिलें आनी घर आज बांदप चालू आसा. अशे बायलेक आज सरपंचाची जबाबदारी आशिल्ली जाल्यार तो स्कीम घेता, ही स्कीम तांकां दिवपाची. जेन्ना ह्यो असल्यो स्किम्यो अशे लोकां खातीर आसता आनी ताची जाता अशे लोक जाता यूज करता जाल्यार हांचेर कडक कारवाई जावपाक जाय. इवन आमी सिवील सप्लाया भितरूय बरयतले की ह्या सरपंचाचेर जे ह्या स्किमीचो दुरुपयोग करता आनी एक गरिबाचो वंचिताचो हक्क मारता. सो हाचेर कडक कारवाई जावची आनी हाचेर बेगोबेग रद्द जावचें आनी हाका बरी हेवी फायन जावची. हांवें विमेन्स पोलीस स्टेशन मारगांव दिला, पूण तिणी आतां सांगलां की ते तांचे हातूंतल्यान थोडे तांकां हें आसा. सो ते शी वील ट्रान्सफर इट टू सांगेम पोलीस स्टेशन. सो आमी रावतात जस्टीस. सरपंचाचें नांव कितें? सरपंच बुंदा वरक. पंचायतीन आनी कोण बायल मनीस आसा पंचायत? आमी 3 जाणां बायलो आसा. तांकांय अशेंच वागणें आहा सरपंचाचे तेंचे कडेन? तांकां ती केन्ना कांय उलयनात. ती येवन मिटिंगे ओगी बसतात आनी सरपंच कितें सांगता तेंच आयकतात. मॅडम तुका टार्गेट केलो कसो दिसता? ऑब्वियसली टार्गेट केल्लो वता. कित्याक 2 वर्साचे कारभारा भितर
हांवें म्हज्या वार्डा भितर जी डेव्हलपमेंटल वर्क केल्ली आसा, स्पेशली हांवें आमच्या हांगा एक झर आशिल्ली तिचे उदक वेस्ट जातालें. हांवें कलरकॉन एशिया प्रायवेट हांकां कंपनीक कॉन्टेक्ट करून तांचे कडल्यान ही झरीचे रितसर थंय इनबिल्ट टँक बांदून तें उदक लिफ्ट करून एक 10,000 हातूंत आमी लिफ्ट केलां. आनी ताजे नंतर आमी 1,000च्यो 7 टँको म्हज्या गांवा भितर वार्डा भितर सप्लाय केल्या. तातूंतल्यान फ्री ऑफ कॉस्ट आनी बरें शुद्ध हाजें जल 24/7 अवर्स आज लोकांक हांव दितां. सो आज हांवें म्हज्या गांवा भितर हांवें लायटी ज्यो आज हांवें जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन तांचे कडल्यान जायना, हांवें म्हज्या स्वता पयशांनी लोकां खातीर हाचे स्ट्रीट लायट प्रोवायड केल्या. हांवें म्हजे लोकांच्या रस्त्या खातीर जें कितें आसा बरे तरेन स्वताच्या हातून लक्ष घालून ते रस्ते तयार केले. सो आज हो डेव्हलपमेंट तांच्या दोळ्यांक खुबता. सो तांकां दिसता कितें तांची जेन्ना कामां वांकडी जाता हांवें तसलींच कामां करचीं. पूण हांव जेन्ना तुमकां जशें सांगलां की पिपल्स रिप्रेझेंटेटीव लोकांची आस्था म्हजेर आसा आनी ह्या हातूनच जेन्ना 2 वर्सां आसा फुडलीं 3 वर्सां, सो हे कामां भितर हांव म्हजें हांवें लोकांक कमिटमेंट केलां ते कमिटमेंटा खातीरच हांव म्हजें यूज करतलें. आनी जी इनजस्टीस आसा ताजेर राखीन एक सदांच आवाज उठयतली. हे रोडाचो इश्यू सोडून आनी कितें प्रॉब्लेम्स आसा जितून करप्शन जालां अशें म्हाका दिसता? रोड आसात, जे विसर्जन शेड आसा आनी आतां नवे प्रोजेक्ट आयिल्ले आसा ते हांव डिस्क्लोज करना. म्हजे 1 म्हयन्या भितर हांवें ऑलमोस्ट RTI सगळें घाल्लें आसा आनी तातूंतल्यान म्हाका हें सगळें मेळटलें. तशेंच आमच्या ह्या सरपंचाच्या वार्डा भितर प्रधानमंत्री सिंचन योजना ती इम्प्लिमेंट ताज्या वार्डा भितर जाल्ली आसा, ताजे जे बिचुलेच्या गांवां. आनी ताजे खातीर सरकार अशी जेन्ना बांयो न्हंयो किंवा उदक जेन्ना पाणी अडवा पाणी जिरवा म्हणून उदका खातीर अशे खूब फंड दिता. हो फंड वेगळ्या तरेन आज वापरप चालू आसा. जे मेन कॉज आसा ते सोडून वेगळे हातून. सो ताजे आमी संबंदीत आज पेपर काडप चालू आसा आनी निश्चित हांव फुडल्या हाका इन डिटेल तुमचे मुखार येतलें. बुडबुड्याची तळी तुमकां पडटली, बुडबुड्याची तळी पडटा. तेजी सिच्युएशन आतां फुल येत जाल्या. आज कितें जालां थंय तो प्रोजेक्ट जाला पूण प्रोजेक्टाचे ताचो देखभाल आज कोण करप चालू ना. इवन तो प्रोजेक्ट सुद्दां आज कंप्लिशनाक ना. सगळो आज अर्दो आसा प्रोजेक्ट. बाकीचे पंच आतां तुमी म्हणले की ओगी रावता, म्हणजे जे वार्डान करप्शन चालू आसा ते पंचूय बीन सरपंचा बरोबर इनवॉल्व आसा अशें म्हणटा तुमी? ज्या वार्डांतले आतां पळय जे रस्ते हांव उलयता ते स्वता सरपंचाच्या वार्डांतले, पूण तो उलयना. आनी दुसरे रस्ते आसा आनेक ते पंचाचे ते उलयना. सो प्रत्येक जाण तेच सांगता न्ही नेत्रावळीची पॅटर्न, तेरी बी चूप मेरी बी चूप. तूंय खा म्हाकाय खावपा दी. थँक्यू. What is this man? आपली लाईव्ह रेकॉर्ड करतो मला